काल एक तुमची कसली कमिटीची मिटींग घेतल्या पळय तुमी ती. मिनिस्टराक मिनिस्टर, तुम्ही हेल्थ urban minister. development. मिनिस्टराचे संदर्भात म्हणटे काणकोण. काणकोण मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट जे आसा त्या संदर्भात काणकोण विजन आनी मिशन असो कन्सेप्ट आमी फाटल्या अनेक दिसां खातीर सबंद काणकोणचे जितले, म्हणजे केवळ सत्ताधारीच न्ही, विरोधी पक्षांतल्या लोकांक सुद्दां घेवन एक कन्सेप्ट आमी काणकोण विजन कन्सेप्ट हो फुडें व्हरताले आनी त्यामुळे त्या कन्सेप्टा अंडर काणकोणचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट आसा कशा तरेन जावपाक शकता. त्यामुळे विधानसभा चालू आसा, त्यामुळे सगळेच मंत्री मेळटा, सगळे ऑफिसर आसा. त्यामुळे त्या कन्सेप्टा संदर्भात वेगवेगळ्यो मिटिंग्स आसात त्यो फाटले 3-4 दीस चालू आशिल्ल्यो. आजय पयलीं फाल्यां एक meeting केली फाल्यां PWD ने. फाल्यां फाल्यां परवांय आसा. म्हणजे सर, मेजर डेव्हलपमेंट विशेष करून जे आसा न्ही, करमल घाट जो आसा न्ही, म्हणजे पीडब्ल्यू संदर्भात, ताजे संदर्भात ते सादारणशे 2018 जो प्रस्ताव आशिल्लो तो प्रस्ताव जसो उडोवचो ना. म्हणजे आनी कांय एनजीओ ताका अपोज करताले. म्हणजे फॉरेस्टाची झाडां जी आसा न्ही, खूब मोठ्या प्रमाणात मारता. कांय जाणांचें म्हणणें आशिल्लें ताका टनल करपाक जाय अशें. ह्या संदर्भात एक फायनल कन्क्लुजनाक आमी येवपा खातीर कांय ज्यो मिटींग आसा ती फॉरेस्टाची पीसीसीएफ मिनिस्टर बाकी सगळ्या आमी त्याच बरोबर गावणे जो डॅम आसा, डॅम आसा पळय, ताजे संदर्भात ते डॅम बांदून जवळ जवळ 5-6 वर्सां, ताजे डिलिव्हरी जी दिवपाक जाय पळय ती जावंक नाशिल्ली. हो एक मोठो प्रोजेक्ट आसा. सबंद काणकोणान 24 तास सुद्दां दिवपाची कॅपॅसिटी दोनूय डॅमांक आसा, ते पुराय जावपाक जाय. आनी ओवरऑल इलेक्ट्रीक जे संदर्भात काल आमी सुनील वेळार मिटींग घेतली, ते सगळे तांचे सी आशिल्ले आनी तातूंतल्यान विशय जालो की की सादारणशे एक 60% कॉस्टिंग आसा. आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ली आसा. त्यामुळे ओवरऑल जो पूर्ण 100% जर इलेक्ट्रिकचे संदर्भात ते प्रश्न सुट्टलो जाल्यार की सादारणसो आमी प्लॅन केल्लो आसा. तो प्लॅन काल आमी मंत्र्या समोर दवरलो आनी फुडल्या एक सादारणशे 2-3 वर्सां भितर कशा तरेन ते ताजो एक रोड मॅप घेवन आमी सादारण ते कांय मिटिंग्स काल चालू आशिल्ल्यो. सर, ते रवींद्र भवन काणकोण बांदला पळय, ते केन्ना ओपनिंग, इनॉग्रेशन केन्ना जातलें? अजून कंप्लीट रवींद्र भवन जे आसा न्ही, ऑलमोस्ट एक 90% जाल्लें आसा. बाकीचे फायनल स्टेजीन आसा, इंटिरियर वर्क्स आनी बाकी सगळें आसा. ते सगळें कितें फुडल्या slow down पयर सेवा सुद्दां ते सीएमान सांगलें आसा की सादारणच्यान एक 6 म्हयन्या भितर आसा ते एक्झिक्युशन येतलें. 6 महिने. सो काणकोणच्या लोकांची जे मेडिकल हॉस्पिटलाची एक डिमांड आहा थिंगासर जावची, तेंची कितें? काल काल आमी हेल्थ मिनिस्टर सर. बाकी सगळे हेल्थ मिनिस्टर डायरेक्टर जे आसा न्ही, ते काणकोणचे हेल्थ ऑफिसर आसा न्ही, की सगळ्या संदर्भात एक मिटींग घेतली की काणकोणच्या हेल्थ सेंटराचो स्टेटस जो आसा न्ही तो वाडोवपाक जाय आनी तें सुद्दां मंत्र्यांनी मान्य केल्लें आसा. कारण कारण तो शेवटचो तालुका, लास्ट टॉक आशिल्ल्या कारणान दिसना की हांगा प्रत्येक मनीस जर हांगा मडगांव पर्यंत येवपाक शकता. एमर्जन्सी जाली जाल्यार म्हणटा ते प्रॉब्लम जाता. त्यामुळे डॉक्टर्स बाकी सगळे ज्यो फॅसिलिटी आसा न्ही, योग्य तरेन ताका स्टेटस त्या हॉस्पिटलाचो वाडोवचो असो असो प्रस्ताव आसा. सगळ्यांनी आमी दिल्लो आसा.